टीसीपी कायद्याचे कलम 16 बीत केल्ले दुरुस्ती आड प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष कोर्टात वचपाच्यो शिटकावण्यो दिता। ज्या दिसा काँग्रेस सरकार सत्तेर येतलो, विदिन 1 month we will withdraw all these amendments for case to case basis and TDR policy. आणि जो मेरेन हे जायना तो आमी कोर्टांनी वचपाची आमी तयारी दवरलेली आसा. We are moving in the court in the interest of Goa to protect the Goa's land. मात हे दुरुस्तीचो लाव घेवंक काँग्रेसीचो बाबू आनी मोगोचो अध्यक्ष दीपकूच फुडें. आणि 23 केसी थोडो फादर डायड कॉन्फ्रंट सिरीता मातृशाळेत पुरुषाली स्टेट दीपक ढवळीकर सबका साथ सबका विकास प्रकार कितें काय विचारूंक आमी बाबू आनी दीपकाक विचारले. फाटल्या रिजनल प्लानात चुकीचो झोन दाखोवन टीसीपीन केल्ली चूक खंय ते आतांच जाग्यार घालून घेतात. नवी केस न्हू ती ऑर्चर्ड टू सेटलमेंट असली न्हू ती नवी केस न्हू. आता ताका फीज बी काय ना. ह्या केशी आहा पळय चुकून पयलीं आशिल्लो सेटलमेंट त्यो हे जालात पळय न्हू ताका ती बी काय घेना ते ऑलरेडी ऑब्जेक्शन त्या टायमा भितर ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आहा. चुकून हे जाला म्हणून अशी केस ती म्हणजे अशी न्हू ती आतां खंयची लँड आहा ती न्यू लँड काडली आनी कन्वर्ट केली अशातली न्हू. माझी प्रॉपर्टी बोफोर झोना अंडर हे ना ती त्यांनी रॉंगली घातिल्ली म्हणजे येता म्हणून ती हांवें डिलेशन मागिल्लें ते डिलेट केलें ताणें आनी काय करूं ना. त्या खातीर म्हाका 50,000 रुपया खर्च आयलो गव्हर्मेंटाच्या मिस्टेकी लागून. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ती माफ केल्ली ती चुकीची म्हणून त्यांनी पत्र बरयलें आनी हांवें जेन्ना लेटर केलें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक तूं रिसर्वे कर म्हणून ती रिसर्वे त्यांनी केली आनी ती रिसर्वे करतकीर तांकां कळ्ळें की हांगा हें रॉंगली घातलो म्हणून ते म्हाज्या प्लॉटां पडना. सो ते RP 2021 काडपाक जाय आशिल्ले ते काडले तांणी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.